दीस दिवन तुमकां समजतांक आज आमी वाळचे भाजीचे तेल पियाव कशें करचें म्हण पळया। वाळचे भाजी बरी कन्न कातरून दवरले 4 बेल काणगेल्ले ताचे देंट आनी ताची भाजी ताका ह्यो 4 वस्तू घालच्यो। पियाव हांवें एक पियाव काणगेला, 3 तरणे मिरसांगो, इल्लेशें आलें आनी एक 6-7 बोयो लसणीच्यो, पूण त्यो बारीक शिनून घाल्यात त्यो ताका घालच्यो। दोन कपां उदक घालून आमी उकडोवंक दवरचें। भाजी उकडली की पळया उकडून आयली, देंट सामा उकडाचे। ते उकडून येताना रुची प्रकार मीठ घालया। आनी एक 2 टीस्पून इतले नारळेल तेल ताका घालीचे, देखून आमी ताका तेल पियाव म्हणचें। तेल घालूंक आसा, कोण घालूंक ना। जितलो नारळ जाय तितलोच घालचो, मस्त घालनाकात। भाजी पळया बरी शिजल्या। वाळची भाजी रेडी आसा। आतां बंद दवरया। वाळच्या भाजीचे तेल पियाव रेडी आसा। तुमकां ही रेसिपी लायक जाली म्हण चिंता। लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा। आनी एक रेसिपी उठो आमी मेळया। बाय बाय।